पासत विनोदी कर प्रार्थना सर्वोद्वेगार देवा भूभाग्यवंतांक परमारीची शेकाय आमकां फावो केल्या देखून आमी संतोश्ट हे मोगाला वयचे विनोदीन ह्या संवसारांत सुरवायता विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गा सासनाच्या सुखाक आमकां पावय हे आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करू देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान देवाचो आदार आसून सदांच आमचे ताय आमच्या सोया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या मनशाचे जिवीत एक देवाचे मोलादीक देणे. जिविताचे यात्रेची पावलां आमी मागतना जायते
आदी आमी सांपडटा आनी जिवीत एक बोर जाता. ह्या वेळार वाट सोब आनी जिवीत हांवूच म्हूण क्रिस्त आमकां उगडास करता आनी पोरूम संस्कारांत काल्वाराची भेट परतून परतून जिवार जाता म्हूण शिटकायता. पोरूम संस्कार म्हणल्यार क्रिस्ताच्या रोगतान बांदलेलो सासणाच्या एकवटाचो कोरार, जो जिविताची आव्हानां फुडें व्हरून आनी जिविताची बोली भेटोवंक दोन एकल्याक स्फूर्ती दिता. ह्या पोरूम संस्काराक मोगान बेगून आनी ताची खोल सजमोनी जिवितान अणभवूंक आमची मनां उजवाडावंक पवित्र आत्म्याची जाणबाय आमकां ह्या मिसा बलिदानान मागुया. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितान मिसाची भेट दिसून येवंक ना. अदीक उदारपण अदीक दुसऱ्यांक दिवपाचें पूण जायत आमच्या मनांत आमच्या काळजांत उपसोक ना. ह्या वेळार असल्या दुसऱ्या पात्रांचो उगडास करुया. हांव बाकी म्हजो गुलाम जावन सांगता मनाची दुलां सोडून वायटान बरें सोडून हांवें जायती प्रार्थना केल्या. हो म्हजो प्राण, हो म्हजो प्राण, हो म्हजो प्राण. हे मातसो देवतान सांबाळ्ळें सगळ्या देवतांनी भोंवता आनी तुमकां हांव मेळून म्हजी गाडयांच्या सर्वेस्वरावारी विनंतीरात प्रार्थून मागता. सोल पवित्राक दिव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवा कार्यां दिव्या आमकां दवरता आमकां सांबाळटा. आज पर्यंत ही सुवातेर आसा जाल्यार जायत्या बरेपणांनी ताणें आमकां भरल्या. देवा कार्यां दिवन सगळे बराबर म्हणया. महिमा देवाक उत्सवी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी सर्वेस्व देवा सोबीच्या सोल पवित्राक देवा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिवनासता तुज्या आमी तुका वापरता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकास्पदा सोम्या देवा देवाची शेरी तूं संवसाराची पाप करताय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्यान सांगला की तेच्या बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्ता एकलो सुपवित्र एकलो सुस्वर एकलो सुपरमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. आमच्यो गरजो आमच्या काळजांत आसलेल्या आमची इंतेसां कोणी आमकां मागूंक लागला तांचो ग्रास करुया. Perpetua anzia mascaris its आमची भावना दिनवासनेच्या मनांत आयज हिंसाचे बेगीन वांटो घेतात. तांचे खातीर तांच्या कुटुंबा खातीर गिरीपणी मागुया. मोगाचो वावरताचो शांतीचो सेवी चाकरीचो समुदाय कुशें इमानदार वळखतात दोन एका कुटुंबाक देवाच्या हातांत आमी घालुया. देवा सोमेस तांच्या बाबा देशांच्या वेगवेगळ्या लोकांक एकाच काळ्यान तुका बाप म्हणून आनी एकाच काळ्यान काळजान सोबो करून तूं आमकां फावो करताय. पवित्र स्नानाची सोयीन नव्यान जोडून आनी सगळीं तुजी भुरगीं जावन पावल्या. देखून मनांत तोच तीर बापार्थ सांबाळून आनी आमच्या कोरण्यांनी तीच भुरग्यां भोगली दाखोवन सदांच आमकां एकवटान जी शिकव. आमच्या सगळ्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजी सगळी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रस्वत चलयता सासणाच्या सासणाक. दोन दुदाच्या इतिहासा वेले वाचो. आदी लांबडो आसलो आनी आतां बरो जाल्लो तो मनीस पेद्रू आनी जुवांवांची वाट सोडिन आसलो. इतलें म्हणो सोड अजाप जावन सगळो लोक ताचे वाटेन सालमोनाच्या म्हणलोल्या दारवंड्याशी धांवून धांवून आयलो. लोकांक
कितें तुमी जेजू पराधीन केलो आनी पिलातान ताका सोडूंक थारायलें तेन्ना तुमी ताका नाकारलो पूण अब्राहमाच्या इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवाक आमच्या पुर्वजांच्या देवाक ह्याच जेजू आपल्या सेवकाक मोहिमेवंत केलो जो पवीत आनी दवरपंत आसलो ताका तुमी लावून दिलो आनी एका कुण्याक सुटका मागून घेवन जिविताच्या फुडाऱ्याक जिवेशी मारलो तरी देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवंत केलो आनी हाचे आमी गोवाय जेजूच्या नांवाचेर आमी बाबाड दवरलो देखून ह्याच नांवान तुमी हांगा पळयतात आनी बरो वळखतात त्या मनशाक नव्यान घोडाय दिली आनी ताचेर बाबाड घेवन हो मनीस सारको बरो जालो म्हूण तुमी सगळीं पळयतात पूण हांव जाणा बाबा भयणीनो जें तुमी केलां तें तुमी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेनारपणान केलां आपल्या अभिशिक्तांक दोग भोगूंक जाय म्हूण सगळ्या प्रवाद्या वरवीं जें देवान आदीं सांगलोलें तें ताणें हे भाशेन शांती पावयलें म्हणटच जिवीत बदलून तुमी देवा सोशी परतून येयात हे पोरी तुमची पातकां भोगसतली आनी सर्वेस्परा कडसून तुमकां बुजवणेचो काळ येतलो तेन्ना आपणे तुमचे खातीर नेमलोल्या अभिशिक्तांक म्हणजे जेजू तो तुमचेशी पाठवयतलो कित्याक आपल्या भक्तिवंत प्रवाद्यांची तोंडी देवान परगट केला तो सगळ्या वस्तूंचे नवसरणेचो काळ ये पर्यंत जेजू सरदार आसूंक जाय मोइसेसान तो अशें सांगलां तुमच्या भावा मदलो तुमचे खातीर मोचे सारको एक प्रवादी सर्वेस्पर देव उजळयतलो तो सांगीत तितलें तुमी चिंतान आयकुचें जो कोण त्या प्रवाद्याक आयकना ताका खोजेंतलो भायर रावचो खरेंच सेव्योनाक हांव सुरू करून जे कोण प्रवादी उलोवन गेल्यात तांणी सगळ्यांनी ह्या दिसांची खबर आदीं फुडेंच सांगून दवरल्या तुमीच ती प्रवाद्यांची भुरगीं आनी देवान आमच्या पुर्वजां कडेन केल्ल्या कराराची दायजी कित्याक अब्राहमाक देवान अशें म्हणलें तुजे सोर्सी वरवीं प्रिथुमेच्या सगळ्या कुटुंबाक आशिर्वाद मेळटलो तर तुमकां सगळ्यांक तुमच्या खोटेपणांतली सोडून आशिर्वाद दिवंक देवान आपल्या सेवकाक पुनर्जिवंत केलो आनी ताका पयलो तुमचेशी धाडलो देवाचें उतर हें देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां ताका आमचो जबाब हे कोरी सर्वेस्परा म्हज्या देवा शेकांचे प्रिथुमीचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें सर्वेस्परा आमच्या देवा शेकांचे प्रिथुमीचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें सर्वेस्परा आमच्या देवा मनीस कोण गा तुवें ताचो उडास करच्याक आदाराचो पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक जबाब सर्वेस्परा आमच्या देवा शेकांचे प्रिथुमीचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें तरी आसतना तुवें ताका देवदूतां परस मातसो सकला दवरलाय मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकुट ताच्या माथ्यार घालाय तुज्या हातांच्या रोजनाराचेर ताका अधिकार दिलाय आसा तितलेंय तुवें ताच्या पांया तोला दवरलाय जबाब सर्वेस्परा आमच्या देवा शेकांचे प्रिथुमीचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें मेंढरां गोरवां रानांतलीं सावजां पर्यंत हेणें तेणें उदतलीं वाऱ्यांतलीं सुकणीं आनी उदकांत फिरतलीं दर्यांतलीं मासलीं सगळेंच ताचे आदीन केलां जबाब सर्वेस्परा आमच्या देवा शेकांचे प्रिथुमीचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें उदकां Sorry, sorry, sorry.
जोय जोय सोबेस्परान घोडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंदभरीत जावया सोबेस्परा सो Survis por तुमचे सोबे आसू लुका पोरमणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान एमाउसातावन परतून आयलोल्या शिसांनी वाटेर घडलोली कोपर जमलोल्या इकरांक आणि तांच्या सांगात्यांक दिली आणि कुशे भाशेन जेजू कुंडो मोठा आसतना आपणे ओळखलो ते सांगले अशें उलयता थंयच आसतना जेजू तांचे मदेकोत उबो जालो ताणें तांकां म्हणलें शांती तुमकां घाबरून आनी भिवून आपूण पडयतात तें समजली पूण ताणें तांकां म्हणलें तुम्ही दाबोल्यात आणि असले दुबाव तुमच्या मनांत उपरासता ते कित्याक म्हजे हात पांय पळयात तर हांवूच तो सासपून पळयात म्हाका हाड मास आसा म्हणून तुमी देखतात तशें भुताक आसूं अशें उलोवन ताणें आपले हात पांय तांकां दाखयले खुशालकायेच्या नादार ती तरूय दुबावताली आणि इतली तोटाकली देखून ताणें विचारलें तुमचे कडेन हांगा कितें तरी खावंक आसा आनी तांणी ताका भाजकोले मासलेचो कुडको दिलो तो ताणें तांचे रुचीर केलो आनी ताणें तांकां सांगलें तुमचे सांगाती हांव आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलोलें तें हेंच मोइजेसाची सुमर्द प्रवादियां आनी स्तोत्रां हातूंत म्हजे विशीं जे बरयलेलें आसा तितलें खरें सांगूच जाय आसलें मागीर शास्त्रां समजून ताणें तांची मूत उक्ती केली आनी तांकां म्हणलें बरयलेलें आसा तें अशें क्रिस्तान कुश्ट मरण सोसूंक जाय तिसऱ्या दिसा तो मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक जाय आनी जेरुसलेमांत सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकांचें भोगसणें सगळ्या पोरसांक पुरकोट जावंक जाय तुमी हाचे गवाय जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने कालच्या दिसा आमी पयल्या मेजाची खबर केल्या मीस फुड्यान कालच्या दिसा आमी खबर करतल्या कालच्या दिसा आमी खबर करतल्या दुसऱ्या मेजाची खबर मेज देवाच्या पुत्राची कालच्या दिसा तर आमी ही सुवातेर आसा आमी ह्या मेजाची खबर करतल्या उगडास्तून दवरुया दोन मेजांची आमी खबर करता देव आमकां दोन आपल्या मेजांची गिरेस्ताय मांडटा आनी दोन गिरेस्ताय मांडटा देवाच्या उतराचे मेज आनी क्रिस बलिदानाचे मेज ह्या दोनूय मेजांची तर आमी खबर करता आनी ही सुवातेर आमी हाजीर आसा आज आमचें ध्यान ह्या मेजाचेर आमी दवरतल्या दोन मुखी भाग मिसाचे पंदरुरास करूया पयल्या दिसाचो दोन मुखी भाग म्हणजे पयलो भाग देवाच्या पुत्राच्या सेवाधर्माचो पयलो भाग आनी दुसरो भाग क्रिस बलिदानाच्या सेवाधर्माचो भाग सो हे तर आमचे दोन भाग आसात आनी दोन भागांचेर तर आमी नदर बांदता दोन भागांचेर तर आमी नदर बांदता
प्रत्येक सभाच्या बरोबर सुरुवातीच्यो रिती आणि शेवटाच्यो रिती ह्यो दोनूय आसात. मनात दवरुया, पयले मेज देवाच्या उतराचे मेज, दुसरे मेज क्रिस्त बोलिनाचे मेज. सो दोन भाग दिसाचे आमी पयल्या दोन दिसांक आमी सुरुवातीच्यो रिती ती बायबलांत दिल्यात. उपरांत 2 दिसांत ह्या मेसांची खबर केल्या आनी आज आमी हे सुवातेर ह्या तिसऱ्या ह्या मेसाची आमी हे सुवातेर खबर करता. आतां जेजून निमाण्या क्रिस्ताक कितें केलें? 4 वस्तू केल्यो. 4 actions of Jesus अशें म्हणटल्या. आनी ह्या 4 ज्यो वस्तू ताणें केल्या ताची भोंवतणी ह्या मेज आनी ताचे बांदलेले आसात. कितें काय ते पयले सुवातेर जेजून उंडो घेतलो, जेजून काल्स घेतली, जेजून उंडो घेतलो, जेजून काल्स घेतली, दिनवास दिलो, जेजून उंडो घेतलो, जेजून ताणी दिनवास दिलो. तिसरी सुवातेर जेजून उंडो मोडलो आनी चवथे जेजून शिसांत दिलो. सो ह्यो 4 वस्तू निमाण्या क्रिस्ताक दिसा जेजून जेन्ना जेवणाक बसलो त्यो 4 वस्तू केल्यो. उंडो घेतलो, काल्स घेतली, आपल्या बापाक दिनवासलो, उंडो मोडलो आनी शिसांत दिलो. ह्यो 4 वस्तू तर केल्यो. ह्या 4 वस्तूंचेर मिसाची भेट रेवळ्ळी आसा. आज आमी पयल्या जेजून उंडो घेतलो, काल्स घेतली हाचेरूच नदर घातल्या. फाल्यां परवां दुसरे भाग पळयतले. पयलो भाग जेजून उंडो घेतलो, काल्स घेतली. ह्या भागांत थोड्यो वस्तू येतात ताची नदर घालुया. पयले सुवातेर आल्ताराची तयारी, दुसरी सुवातेर वस्तू घेवन मिरवणूक, उपरांत धोलदान, मागणे आनी गायन आसतले. सो ह्यो वस्तू आमी 6 वस्तूंचेर नदर घातल्या. आल्ताराची तयारी, वस्तू घेवन मिरवणूक, धोलदान, मागणे आनी एक मागणे ती सुवातेर करता. ह्या मागण्यांची आमी आतां पळयतले. पयले सुवातेर दानाची तयारी. हे उतरामाची मुदाम दवरची. दानाची तयारी. सो दान आसात आनी ती तयारी करतात. कितें करतात? मिरवणुकेंतल्यान इन प्रोसेशन आमी त्यो घेवन येता. आमी पॅन्डेमिका खातीर प्रोसेशन बंद केल्ली आसा न्हू. तरी पूण आदीं कितें करतले ताचो खुलास करूया. आमी पुरसांव काडून दानां घेवन येताल्या. सो कितें ताचो अर्थ? मनात दवरुया. हे आतांचे न्हू पूण पुर्विल्ल्या काळांत लोक दानां घेवन येतालो. कितें काय अर्थ ताचो? कित्याक घेवन येतालो काय नदर मारूया. सो पुर्विल्ल्या काळांत लोक दानां घेवन येतालो. कितें हाडटालो? ह्याच प्रोसेशन येतालो तेन्ना मिसाक जाय त्यो वस्तू. कितें त्यो? कित्याक मिसाक वापरतल्यो? उंडो आनी सोरो. सो पयले सुवातेर मिसाक जाय त्यो वस्तू उंडो आनी सोरो घेवन येतालो. दुसरी वस्त पवित्र सभेच्यो गरजो अशें म्हणटले. कितें जाय पवित्र सभेच्यो गरजो? एक्सप्लेन करता. आमी तर पवित्र पुस्तकांत गेली लुकाच्या शुभ प्रकटनांत अशें मेळटलें. जेजू 72 जाणांक धाडटा. सेंडिंग ऑफ द 72 दोगांक धाडटा. 72 जाणांक. आनी जेन्ना तांकां धाडटा ते सुवातेर म्हणटा जाय ती वस्तू तांकां म्हणटा तुमी हे करचें न्हू, ते करचें न्हू, हे भाशेन करचें, ते भाशेन करचें न्हू. आनी उपरांत म्हणटलो वावराड्याक आपलो मुशाळो फावो. पूण ते वावराडी ते 2 जाण येतात, वाव उरतात एका गांवांत. तांकां त्या लोकांक फावो ते दिवंक फावो. सो हे तर 72 जाणांक धाडटा. ते सुवातेर जे कोण आसात जेजूच म्हणटा धाडलोले वाव उरतले तांकां बळी करचे लोकांक त्या गांवांत. सो ते सुवातेर तुमी रावचे. पवित्र पुस्तकांत जेजूचेच मन
उपरांत भाग्यून पावलो हेच मोन आपणायता आमी तो पोतून एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल्स 2 इतिहास पळयलो पावलूच्यो चिठी पळयल्यो जाल्यार पावलो खिरीत भाशेन कोरिंथकारांचेर पवित्र सभेक उलो करता तो म्हणटा कोरिंथाचे पवित्र सभेक तुमकां उलो करून म्हणटा जेरुसलेमची पवित्र सभा गोरीब तिका गरज आसा आनी कित्याक पावलूच्या काळार ती सुवातेर दुकाळ फॅमिन जाल्लें जेवण उणें जाल्लें आनी ताका लागून ती सुवात कशी घडलोली भाग्यून पावलो जे कोण गुगिनेस इगोजो आसल्यो एकठांय करून जेरुसलेम पयशे धाडटालो सो गरज न्हय फकत जेरुसलेम आपणाचेच खातीर पयशे करचे पूण दुसऱ्यांनी तांकां आदार करचे कित्याक सांगता काय जायते फावटी आमचो हुस्को अरे आमी संडे कलेक्शन घालता कलेक्शनांनी घालता खूंय वतात जायते पयशे म्हणून जायते फावटी फरोश्ट आमकां कलेक्शन घालता खूंय घेतात काय जायते फावटी कानार पडटा विस्पाच्या घरांत धाडटा आनी मागीर हुस्को अरे बिशप कितले पयशे घेवन इतलो गिरेस आमचे पयशे विस्पा कित्याक मनान दवरया बुनियाद न्हय आतां ती करता जाल्यार पूण जेजूच्या काळार जावन ही सोय जेजूच्या काळार जावन ही सोय कोणा खातीर पावूंक जाय गोरजेवतान पावूंक जाय जेजूच्या काळार जावन दुसऱ्यांक यात्नेक आसात ते फिरकोचेर ते वावरूंक जाय हेच तर मन पवित्र सभेचें हेच तर मन पवित्र सभेचें आज आमी हे सुवातेर आसा मनान दवरया जायत्यो वस्तू मांडलेल्यो आसात आमचेच डायसिसीन ताका लागून हो तो तुमी लिटर्जिकल कॅलेंडर पळयला हो तो लिटर्जिकल पळयला ह्याच कॅलेंडराचेर आख्खी ताची कलेक्शनां सुमार 31 स्पेशल संडेज मांडलेले आसात वर्सांत 54 संडेज वर्साचे आसतले तातूंत 31 संडेज मांडल्यात वर्सांत म्हयन्याक एक पडटलो दोन पडटले वडे दोन पडटले ते भाशेन मांडलोले आसतले आनी ताका लागून ते भाशेन पळयत जाय कुटुंबाच्या केंद्रात दोतोनीच्या वावरात मिसावान एका आयतारा मांडलोले आसतले सो हाका लागून जे केलां मांडा वड आसा तीच भाशेन आता कितें करतात तर विस्वाचें गो ती सुवातेर कोणाक धाडटाले ती सुवातेर गोरजी मोतान धाडटाले आता तीच भाशेन वेगवेगळे केंद्र आसात कारितास गोरिबां खातीर वावरता आनी खंयचो केंद्र तेंचे खातीर वावरता त्या केंद्रांक पाठयतात सो मांडा वड आसा दुसरे सुवातेर तुमची फिरगोज आसा दुसऱ्यो फिरगोजो आसात जायते कोणी जाय जे कोरिंथांत तांचे लागीं उदीक वाडटाले जेरुसलेमाची पवित्र सभा कोणीच नासली तिचे लागीं कोण नासले हाका लागून बाबू आसतून म्हणटा तुमी कितें एकठांय करची आनी ते फिरगोचे धाडून दिवची असं इतकेच करता कोणी जाय तुमची आलगोमची व्हडली फिरगोज उदीक इली ग्रेस देवान तुमकां उदीक दिला कोणी जाय शेजाऱ्याक ओलावली आसा कोणी जाय शेजाऱ्याक दिसवाडी उदीक सांपेद्र मांदूर धाकट्यो फिरगोज्यो एका याज्ञिकाक ते सुवातेर देवान म्हणा याज्ञिकाक मुशारो फावो त्या ते फिरगोचेर त्या लोकां कडेन घडोना तितले दिवूंक हाका लागून आमी जे धाडटा ते सुवातेर पाठयतात आनी हे भाशेन फायनान्शियल रिऑर्गनायझेशन पॉलिसी म्हण आख्खी डायरेक्शन आसा तांचे कडेन हुस्को अरे आमचे पयशे तुमी घेतात तुमी तांकूय घेतात काय मांडलोले सो हुस्को दिवची गरज ना तुमी उदारपणान दितात उदारपणी आनी समजीकायेन वेगवेगळ्या सुवातेंचेर ते आमी पाठयता दुसरे सुवातेर फुडें वचुया आमी तर हे सुवातेर येता दोन दुतांनी ह्यो वस्तू हाडल्यो आनी हे सुवातेर केल्यो आज आमी पुरसांवान कितें हाडटा उंडो आनी सोरो न्हू उंडो आनी सोरो आनी जायते इगोर्जांनी काय बरी संवय सुरवातेक ते सुवातेर आमी कितें दवरतले उंडो आनी एक काळज दवरतले आनी एक शिकोर दवरतले आमी येवन
वाढती उलटी स्वागीर घालता आमी पेंडेमिक खातीर ह्यो वस्तू बंद केल्ल्यो आसा पूण उदीक व्हरता पळय खबर जातोच त्यो कमेच करच्यो कितें कांय बऱ्यो वस्त हांव येता आनी म्हाकाच ती स्वागीर कांसीन घालता आनी त्यो पुरसांवान घेवन दोग जाणां भावा भयणी उंडो आनी सोरो घालता आनी याज्ञिकाच्या हातान घालता आनी उपरांत याज्ञिक त्यो मारता आनी कोण जेजू आपल्याकूच बोटलून आमचे देणे आमची असोगताय आमचे क्रोश आमची कुशळटाय मानून घेवन बोटवता आनी हीच आमी परतून घोटाय कशी घेवन म्हज्याच क्रोशान जेवण म्हजे वाटेक घेवन हांव परतून येता कोमयान चालपाक कांय बरी वस्त हांव म्हाकाच ती स्वागीर घालता म्हजे कश्ट घालता म्हजे त्रास घालता आनी परतून कोमयान कसो हांव परतून घेता मोगाच्या बाबडो हाचे खातीर अदीक व्हरता पळय ही संवय बरे तरेन जेन्ना सुरू जातली तेन्ना करची दुसरी वस्त हांव तुका सुरवातेक म्हणटलो हेका आमी दानाची तयारी हे उतर म्हणटा दानाची तयारी म्हणटा जाल्यार आदी बेटोवणी पळयता जाल्यार मोठी संवय जाल्ली बेटोवणेचे पुरसांव बेटोवणेचो वेळ आमची गोंय मेंबर समजायची मोठी बेटोवणेची कायां पूण मनान दवरया बेटोवणेचो वेळ कोणूय बेटोवणी फाल्यांच्या दिसा तुमकां सांगता केन्ना जातली उपरांत आमी कितें करता फकत दानां हाडटा हे स्वागीर आदाराची तयारी जाता आनी उपरांत मातशे दिसान फुडें आमी ती बाबाक उबार करता सो थोड्या वेळार आमी ती स्वागीर फकत कितें करता दानाची तयारी फुडें वयता दानाची तयारी करता जाल्यार आमी ताका म्हणूंक फावो न्हय दानां पूण बेटोवणी न्हय बेटोवणी पूण दानां सो दानां तयारी वेळार गीत दानाचे तयारेक आमी तयारी करता सो असल्यो वस्तू आमच्या मनान दवरूंक फावो फुडें वचुया आमी तर ही स्वागीर येता आनी ह्याच हातून आमी वांटो घेता अदीक उदारपणान ह्याच दानाचे निवडणुकीन वांटो घेवन आमी अदीक उदारपणान हे स्वागीर फुडें जाय आमकांच भेटोवया उदारपणान आमचेच करचे पवित्र सभेचे करचे आमी पावया गायोन दानाची निवडणूक आसा दानाची निवडणुकी बराबर उत्सवा बराबर गायोन जाता मना दवरया दिसाचे भेटेन 3 वा 4 किरीत उत्सवा जातात दिसांत सुरवातेक उपरांत दाना घेवन कोमयाचे आनी शेपटाचे सगळ्या उत्सवांक तांची बराबर गायोन आसा सो हाचे खातीर प्रोसेशनल सॉंग्स म्हणटली सो उत्सव जाता ताचे बराबर गायोन ताका लागून केन्ना गायोन सुरू जावंक जाय जेन्ना दानाची हे स्वागीर तयारी जाता आनी फुडें जाय उत्सवान येवंक लागली तेन्ना ही गायोन सुरू करूंक गरज केन्ना कबार करूंक गरज जेन्ना सगळी तयारी जाली याज्ञिकान आपले हात उले आनी येवन रावलो तेन्ना सुमार गायोन बंद जावंक फावो सो हाचे खातीर गोंय मेंबर्स दुसऱ्या लिंगाक तेचो तयारीक फावो केन्ना सुरवात आनी केन्ना शेवट आमी तर उत्सवांत हाडटा आनी उत्सवांत आमी वस्तू दिता अदीक उदारपणान आमी दिता उदारपणान गायोन गायता अदीक व्हरता परी त्यो वस्तू करता आतां त्यो वस्तू हाडटा आसतना आमी थोड्यो वस्तू हे स्वागीर अवताराचेर करता पयले स्वागीर ती स्वागीर याज्ञीक कितें करतलो एक कालसीन एक थेंबो घालतलो कितें घालता सोबत इल्मा कितें घालता तूं कितें घालता वय जिविताची भेटवणी कोणाची कोणाची जिविताची भेटवणी कालसीन किलो उदक थेंबो घालतलो कितें घालता ताचो कितें हाते घालता ताचे बरोबर उतरां म्हणटलो आमकां आयकूंक येना सायलंटली उतरां म्हणटात
कितें काय कितें काय होय जेजूचे जिवीत होय जेजू निमाण्या बेस्तारा ती सुवातेर बसलो जेजून घातलो काय जेजू घातला उदक घातले ती सुवातेर किना पण he was present so he didn't put that's what आमची बिलमा म्हणतात कशें कितें म्हणटात जेजून घातले मनान धरुया ही आमकां सोय सोसमू व्हडली डिफिकल्ट न्हू कित्याक मनान धरुया आमी आमचे व्हडले बाप न्हू कितें करताले मिस्कीन कितें करतले इगोर्जेन सामू फावना कितें करतले इले सोडा मिक्स करतले कितें खातीर डायल्यूट करता वेरी सिंपल समाज राखा लागून देखून म्हणटालो निमाण्या बेस्तारा जेजून घातलो काय ओय उदक घातले कितले डायल्यूट करून समाज दवरा आमी जे भाशेन हांगासर उदक येतात तुम्ही कोण युरोपान गेल्यान जाल्यार ते सुवातेर मेजाचे उदक जोबोर मेळचें ना हांव म्हजीच सुणी दिता म्हजेच एग्जांपल दिता हांव फ्रॉम हांगा 3 वर्सां आसलो सो पयल्या वर्सा आमच्याच कॉलेजीच्या जे सुवातेर आमी जेवणाक बसताले थंय उदक हाडूंक आमकां मदीं पयस वचचें पडटालें थंय कितले भाशेचें इतालियन उदक मेळटलें थंयसर कितले भाशेचें उदक पूण मेजाचेर येतो व्हडलो जार कित्याचो वायन ग्रेप वायन आसतालो मनान दवरा युरोपी देशांत ती मोठी वायन जेवणा वेळार कितलोसोच घेतात हाका लागून कितलो स्ट्रॉंग हा ताचे बरोबर कितें करूंक जाय उदक घालूंक जाय सो हाका लागून डायल्यूट करपाक सो हाका लागून ओरिजिनल मिनींग हे सोयेचो डायल्यूट सो मनान दवरा ही तर सोय युरोपाक आसा जेजूच्या काळान आसली ती वायन कितलो स्ट्रॉंग आसा ताचे बरोबरणे घालताले सो हाचे खातीर आमी जर कॉलेजीन आसले दोनपारा वायन मेळटलो घेवंक जायनासलो कित्याक कॉलेजीक पोतून वचूंक जाय येताले जेवताले आनी पोतून येताले कित्याक कॉलेजीन गेले जाल्यार जे मेतोरी हाका लागून आमी ओटी उदक घालताले वो घेच नासले पयलो तरी घेवंक नासलो कित्याक थंडायेचे दीस भितर थंडाय जाय कित्याक परतून आमी परतून कॉलेजीक वेता जेवता रोखडेच परतून वेता थंडाय भायर सो कितें तरी गरम भितर पडूंक जाय हांगर प्रॉपर्टी टेम्पररी ओके सो मनान दवरा हे भाशेन घेवंक जाय आसले आनी कितलो स्ट्रॉंग आहा ताचे उदक पडोंक जाय आसले आतां मनान दवरुया ही तर ओरिजिनल मिनींग आतां कित्याक काय एकूच फ्लॉप ओ कित्याक जाय थोडो मनान दवरुया आतां आमी कशें म्हणटले जे भाशेन ते सुवातेर त्या दातांच्या सोऱ्यान उदक मिसळणी जाता आतां ताका आमी वोट दितले हांव जेजूच्या देवपणान आमचे मनशाळेपण एके भाशेन भितर येवन आमी देवा सारके आसा स्वता सो जे भाशेन ताचो मिसळ दातांच्या सोऱ्याचो आनी उदकाच्या थेल्याचो जावन जातलो ती भाशेन आमी कितें करतले हांव देवा भाशेन उदीक सांग सो ओर्थ तेका दिल्लो आसा ओत्मीक ओर्थ दिल्लो आसा दुसरी सुवातेर दिल्या उपरांत यात्नीक आत दितलो कसली सोय रे आत दिवपाची खंयच्यान आयली काय आत दिवपाची कित्याक काय यात्नीक आत दिता भितर वेच्या आदी अवताराचेर वेच्या आदी हो दानाची तयारी करता आत दिता आनी मागीर वेता कितें म्हणटात पिलातान हात धुले कोण म्हणटात मारिया पिलातान हात धुले तशें एकला आमी हात धुतात कितें म्हणटली कितें म्हणटाली होय
हांवें तुमकां कितें सांगलां कित्या खातीर आदी ओर्द कसलो समज जालो कितें हाडटाले पुरसांवान आदी कितें हाडटाले दाना हाडटाले उंडो सोरो ताचे बराबर कितें पवित्र सभेच्यो गरजो कितें गरज त्या दिसा सो हाका लागून तुमी जर पवित्र पुस्तकान गेली ओ एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल्स गेली ओ कोरिंथांची चिठ्ठीन गेली ती स्वादे मेळटली तुमी तांची जेवण मनान दवरया आयताराचेर जावन आसली पयले फिरगोजीचेर परब फेस्त ती स्वादीन आख्खी पवित्र सभा आयतारा ती मिसाळ मेळटाली परब कित्याक आयतार जो आसलो जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो दीस हाका लागून दोन आयतार परब हाका लागून दोन आयतार फेस्त जाल्यार आख्खी फिरगोज तो मिसाळांत मेळटा इगोर्जेन मेळटा सेलिब्रेशन कसले पयले स्वागत मिसाळांत वांटो घेवप सो ती सगळी येताली आख्खी फिरगोज आनी एकाच मिसाळान वांटो घेताली दोन मिसाळान एकाच मिसाळान वांटो घेताली हाका लागून एकाच मिसाळान वांटो घेताली गरज तो उंडो आनी सोरो ताचे बराबर ती आयली आसा आतां जेवण उजून जातलें ताचे बराबर दुसऱ्यो वस्तू जेवणाच्यो वस्तू घरांत आसूं तांचो भाजीपालो कोणी जाय कोण घरांत कोंबयो आसल्यो तांतयां ओ पोल्ट्री त्यो वस्तू घेवन कोण फुडें जाय पपायो कोणागेर नाल्ल आसले दुसऱ्यो त्यो वस्तू आसल्यो त्यो सामान हाडटाले कित्याक दुसऱ्यांचे एकूचचे जेवणाक कोणी जाय घरांत दुसऱ्यागेर मेंढरे बोकडे आसले त्यो सामान बी येताले सो जे कितें तांच्या घरा पिकताले घरांत रोयताली आनी तांच्या पुरसांत मेळटाले त्यो वस्तू घेवन येवप कित्याक मीस जाल्या उपरांत जेवण हाका लागून बाकींचो लोक आसलो तो जेवणाची खबर करतलो तुमी जेवपाक येतात जाल्यार समुदायीक जेवण बरो खुशालकाय सो हाचे खातीर हे शरीर उपरांतूच हें जेवण समजता हाका लागून जेन्ना यात्मीक ओ दियात्म ह्यो वस्तू घेतालो कितें जातालें भाजी हाडली तांतयां पिकल्यो कोंबयां हातान दवरल्यो कितें जातलें आठ मेळटाले आठ तर मेळटाले हांगासर दानाची तयारी करची आदी कितें करूंक जाय धुवपाक जाय नॉर्मल धुवपाक जाय सो हाका लागून हात धुवन आंतराचेर चडटालो सो वस्तू घेतालो हात मेळ जाताले हाका लागून ते सुराचेर येतालो सो खरेलो ओरिजिनल मीनिंग फाउंडेशन हें समज आतां स्लोली बाय स्लोली दाना हाडपाची बंद जाली उंडो सोरो लोक वांटूंक लागलो हाका लागून उंडो सोरो थोडो जालो दुसऱ्यो वस्तू हाडपाच्यो भायर पडल्यो आनी हाका लागून स्लोली बाय स्लोली ओरिजिनल मिनींग आसलो तो चेंज जालो हाका लागून आतां म्हणटले आमी जे भाशेन आमी आतां उरता म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका दुय तूं म्हाका सर्वेस करा आनी म्हाका उदीक पवित्र कर हे यात्नीक ओगेपणी हे मागणें करता आमी एक स्वातंत्र्य आसा म्हाका म्हज्या खोटेपणांतलो धुवन काड आनी म्हाका उदीक पवित्र कर सो आज एक सोयीक आमी मिनींग अर्थ दिल्लो आसा सो थोड्यो वस्तू आयच्या दिसा आमी करता त्योच एक भाशेन परतून मातश्यो परतून आमी परतून समरायज करता जी वस्तू आज केल्या ती भवानी खरेंच एप्रिशिएट करता काल पासून इवनिंग पासून लेट पासून ताणें काम केलां आनी दोनूय बाराबर दाखोवंक सोदताले हांगासर न्ही भायर कॅमेरान सो जायत्यो वस्तू ताणें केल्ले प्रयत्न केल्ले आयज जावना नो प्रॉब्लम ताणें जायते प्रयत्न केल्ले आसा तांकां एप्रिशिएट करचें आसा जायतो वावर ते करतात थोड्यो वस्तू सामरी करुया आज आमी ही सुवातेर आयल्या कालच्या दिसा ह्या मेजाची खबर केल्या देव दोन मेजाचेर आमकां बसता देवाच्या उतराचे मेज आनी क्रिस्त बोलिनाचे मेज आज तर ह्या मेजाची आमी खबर केल्या जेजू
जेजूच्यो 4 वस्तू corrections at the last supper. जेजून उंडो घेतलो, बापाक दिन वाचलो, उंडो मोडलो आणि आपल्याशी सांगितलो. ह्यो 4 वस्तू जेजून केल्यो. आज फकत आमी एकूच पोस्ट पळयल्या. जेजून उंडो घेतलो. आज यात्नीक दियाकन घेतात आणि हे सुवातेर अवताराची तयारी करतात. अवताराची तयारी करता जाल्यार ताका आमी आतां भेटोवणी गायन म्हणून दाना तयारेच्या वेळार गायन म्हणटात. ताका लागून गायना आमी पासून सेवादकांचेर DTV म्हणटले गायन. दाना तयारी वेळार गायन. सो हाका लागून मन धरून फकत दाना हाडटा तयारी करता आणि तयारी करता जाल्यार आमी आमकांच ती सुवातेर घालता. आमी आमकांच घालता जाल्यार तो ओर फिरीतपणी हांव पार्टिकूल घालता. उत्सवान ती सुवातेर हाडटा. यात्निकाच्या हातान दिता. आमकांच घालुया, आमचे पोस्ट घालुया, आमचे त्रास घालुया आनी अदीक व्हडता पळय ती रीत करुया. आदल्या काळार कितें जायत भाजी पालो दुसऱ्यो वस्तू हाडटाले आनी ह्यो वस्तू वरवीं आपल्याच आनी गरजेचे गरजेक पावताले यात्निका विशीं आनी पवित्र सभेच्या गरजे विशीं अदीकूच जावया. कित्याक न्हय फकत तुमी तुमचे यात्नीक आसात हे सुवातेर तुमचे इगोर्जेक आनी गोंयचे तांचे खातीर कितें उदाहरण दितात, पूण उदाहरण आख्खे पवित्र सभे खातीर. कित्याक तुमी कितें दितात तातलें ओगळें दुसऱ्यांक पावता. तातलें आनी तुमचे गरजेवन वेगळशें पावता. दुसऱ्या वेगवेगळ्या वर्सांक पावता. सो हाचे खातीर मनान धरून पावो तुमचो भाव जो करतात आनी दितात ते अदीक उदाहरण वेगवेगळ्या वर्सांक दितात. सो उदाहरण तुमी उदाहरण पवित्र सभा उदाहरण देव मानून घेता आनी हेच तुमकां परतून दिता. आमी हेच जेजूची कूड जेजूची रोगत म्हणून पिवन घेता आनी अदीक घटायेन घेता. फाल्यांच्या दिसा दुसऱ्या एक्शनाचेर नदर मारतल्या. जेजून उंडो घेतलो, दिन वाचलो आनी तो मोडलो. ही 2 एक्शन फाल्यांच्या दिसा आमी पळयतले. सगळीं उबे रावया. देवाच्या उतरान आमचो भावार्थ आसा तो सगळो आसा. ह्याच भावार्थान आमच्यो गरजो आमचेच खातीर एकामेका खातीर आमी करुया आनी अदीकुदा आमकां एकामेकाचोय कर म्हणून त्याच दोनया देवा लागीं आमी मागुया. पोरून संस्कारांत रावता तो जिवो जेजू आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांक आपल्या जिविताची बोली भेटून स्फूर्ती दितात. आपल्या जिविताची बोली भेटून आमचे पवित्र सभेचे फुडारी आपले गोचे बरे वाटेन चलोवंक जायते प्रयत्न करतात. ह्या तांच्या त्यागी जिविताचेर देवान आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल्या पुरो म्हूण आनी तांकां बरे भलायकेन सांबाळल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. निस्वार्थी जिवीत जिवन आमची माय मारिया आमकां उलो मारता. तो तिचेच पावलांनी आमी चलून आनी आमच्या बऱ्या जिविताची बोली बापाक भेटोवंक देवा लागीं मागुया. आवयचो संदेश घेवन तेर्साच्या मागण्यांक जागो दिवन तशेंच दीस सुरू करतना आनी संपयतना देवाचें उतर वाचून आनी ताच्याच आदारान आमच्या जिविताक नवो आकार दिवंक देवा लागीं मागुया.
आम्हा समेस्तांचेर आनी आमच्या कपेलावांचेर देवान भरपूर आशीर्वाद आनी कुडी आत्म्यांची देणी फावो केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची उगीच राहून ह्या वेळार आमचे काळजान आसले आंबे आमच्यो गरजो कोणी फुडें जाय कोणाचो वाडदीस फुडें जाय कोणाचो मरणाचो दीस फुडें जाय कोण पिडी उरत आसा कोणाक कोवीड पिडा जाल्या तांचो त्रास करुया. जी कोण दोतोर नर्सी वा राणी वावरतात तांचो त्रास करुया, तांच्या कुटुंबा खातीर मागुया. बोधोय बाबा, आज तू येसू खातीर आमी आयिल्ले आसा. उदारपण पवित्र सभेचे एकामेका सगळें गरजेपणां सगळीं तूं उदार करताय. आज येसू खातीर ह्या पवित्र सभेचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल आनी तांचे वरवीं तांच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद पाठय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Locha Baba Milo, Lochian, Punchemridan, Soul Purida, Devabat, Manta Tasmin, Samur Magata. हे दुष्टातन हे बलिदान आपल्या मनात म्हणे आमच्या नाके पवित्र सभेच्या कामात सर्वेस्पर मानून घेऊ. Mogacha Baba, Pepas, Polvis, Moya, Povitsnanan, Novia, Solmolank, तांची पासोन उपकारी करसान हे बलिदान तुका सुवरता. तें तूं दोयेडायेन मानूंगे आनी तुका विस्वाशी रावूंक आम्हा समेस्तांक तुजो आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सगळेस्पोर तुमचे सगळे आसो. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां वारुया. आमी ती सर्वेस्पराक आयकता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. गोयश आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोद पवित्र आनी सासणाच्या देवाक आमी हो दिनवासी करून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडल्या दोगांनी करची, कित्याक जेजूसालो आमची पासकांची कोडी. तोच तो लोक निरोपराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो आपूण मरून ताणी आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुरो जिवन जावन नवे जिवीत आमकां दिली. देखून पासकांच्या संवसाराच्या नादार उलासा सगलो संवसार आनी सर्गींचे सतोलवार विरून करी गायतात तुजे मुखार. बाबा, करोस्तो पवित्र तू सगळ्या पवित्र प्रांची सो तुझ्या पवित्र आत्म्याक घालून कितेंय पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रभाव.
Kaplit kusin kurs moros sumbi chiani tani lo metlo tu kadin wasum zomodlo to apyashi sam dilo ani bre ko tu bi someskia ani khya timuchi kud tum che basa somor muchi Tips poi jeon zatos nahi kals kitri tukaryan rin waslo ti apyashi sam dili ani bre tumi someskia ani atne pia ki mocha rok thaji kals Noviani sa seka korra chhe bot pat kanchi bot somena chat tum chi mosa ani sames mun shabaso e varotli e mocha ukrasa prat Gayan gurun babar tatso gud guryan Bapak Yesus warna sore perucur warna sore bukti muni belas berkam ani o jita somudo ani semuni jika sukas morpita tuji bukaryo ganduji sevato amka favokilego namituka din wasta anji sushi kumragok shotole ama samestan pubita myavurbi ek kai gormod amino brutain makta Sylwester, आपके पृथ्वीचे विस्तारले शेपोवित सोबीचो ब्रास्को आणि फ्रान्सिस आमच्या बागीवन बाबा फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बाबा आणि सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वडले पुनः जीवनपणाचो भरोसो करून मेल्यार ती आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर तांकां इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांत तुजें पोरजळीत मुखामावड पळोवन फावो कर आम्हा समेस्ताची दया करून आमी मागता आमकां बरे देवाची मायेर सगळी हिचो पुती बागीवन सुसे बागीवन दुता सामजेवास आणि सब काडी तुका मानोऱ्यांत ह्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान तांकां वाडली तांच्या सांगता तुजी महिमा घालून तांकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू दाय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोर पवित्रात्मा सुरवंदुरणी पळय तुका सासणाच्या ससनांत देव आमचे सगळे उदार आमचो बापूय कसो आमचे सगळे ताणें आपल्याच पुताक दिलो इतलो की तो पुरसार म्हणून राजी जालो उदारपण आमची सगळी आमच्या कुटुंबा सगळी उदारपण याज्ञिक हेच फिरगोचे तुमच्या खोप्यात गोंयांत आनी संवसारभर उदारपणान खंयच्या तरी कुटुंबाचे उदारपण आमी देवा सगळे आनी दुसऱ्या सगळे याज्ञिका सगळे दाखोवंक आज बाबा म्हाका उदार कर आमचे कुटुंबान अदीक देव आपुणी उत्पन्न कर हेंच उदारपण मागून घेवन हेच आमचे बाबा म्हणटा आसतना आमी मागुया आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज सदां येवं तुजी कुशी सदांच जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो ह्या संवसारांत आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तुजी आमची पातकां बोस आनी आमकां आनी पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समज कायमकारी स्वर्गीच्या सुखाक आमच्या सर्व नराचे येशू क्रिस्ताचे येण्यात आमी बरभाशणांत येता तर आमकां तुजे उदारा कृतीन सर्वात्मांतली सुटोय आनी सर्व आत्मांतली वाडटाय सोमिया येशू क्रिस्ता चादुर्दा बळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजी पवित्र सभेच्या वावरताचे दीस घाल आनी तुजी कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एक व्हड सांबाळ जो जे येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनाक आमेन सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सगळे आसूं एकामेकां
बाई बाबान शांती देवाची शिरी संसाराचे पाप करतले आमची प्रभुत्व देवाची शिरी संसाराचे पाप करतले आमची प्रभुत्व देवाची शिरी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पोस्तो जिसू उदारपणान आपल्या आमचे खातीर दिलो उदारपणान आमच्या काळजांत तो येता आनी एकामेका सगळी पवित्र सगळी उदार जावन ह्याच मनान ह्या जिसूक शिवूंक फुडें सरता की आमी सगळी सुभागी तुमचे भितर येवचे नाका भगवान तुज्या घरांत म्हाका भलायकी दिवची जिसू आमच्या काळजांत आयिल्लो आसा उदार तेणी संपूर्ण तेणी कितलें व्हडतें तेणी ताचें आमच्या किरकोळ काळजांत उदारपणान तो आमच्या काळजांत येता
आमचें काळीज आमचें मौन त्या सची सुख उक्तें करुया त्या सची सुवागी ओगीपणी आमी उलोवया तोच वेळ दोळे बंद करुया आनी ह्याच जेसूचेर आमच्या काळजा आयला ताचे सुवागी आमी उलोवया सर्वेस्पर आमचे बाबा आमची सोडून समोरून आमी तुका गोवांचो उडो आनी दाखांचो सोरो पेटयतात आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी परतून पुनर्जोवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत आमकां दिल्यात ह्या भोव ओबडीक देण्या वरवीं ह्या जिविताच्या वर्सांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सारामती पावय हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोय आसूं सोर पोरव्या देवा पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून ह्या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा